हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आणि हे पळयात भट येयलो त्या दिसा हळदी कुकूम. हांवें करूंक नासलो इतली वर्सां लग्न जावन, आतां फस्ट टायम केलां हांवें. सो ताका लागून भटा काडचो पडटा, सुगड पुजचें पडटा. सो भट येयलो आनी पुजा करताली आमी त्या दीस तेन्ना. मागीर आमी गेली देवळान सातेरीच्या, थंय वायन दिवंक जातले ताका लागून. एका पळयात हे पाया पडटा, आमी पाया पडटले, आमकां पळयलां आनी आपूण पाया पडटा. ही भाभी तो पळयला तुमी फाटल्या व्लॉगार. आनंदाच्या देवळान थंय वायन दवरपाक लायता पडना जाल्यार पुरो परतो. मम्मा तुज्या बापायली तुज्या डॅडाली तुजो तुजी देवळान भायर थंय चणे तिळगूळ दवरताली, थंय पांया पडून मागीर देवळान भितर गेल्ली. हें मागीर देवळान अनंताच्या, हांगा तेन्ना देवळान सगळें उदक येयल्लें, फूल भरलेलें, देव बीन हें जाल्लो उदकान गेल्लो. देवळान पांया बीन पडून जेवन बीन मागीर कापड सोडून जेवन बीन मागीर परत सांजे दुसऱ्या कापड न्हेसलेलें.
महिना दिना व्हडलें तूं न्हू जाली आतां म्हयना बीन दिवन आनी हो म्हाजो लास्ट म्हाजो लूक पिक्स मागीर एड करता आनी आतां सोडटा जाली सगळीं जाणां येवन कोरोनाक लागून चड कोण येना आनीक चला व्हिडियो जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट करा आनी सबस्क्रायब करा म्हाज्या चॅनलाक थँक्यू तुमी सबस्क्रायब केला म्हणून म्हाज्या चॅनलाक आनीक ओके टील दॅन टेक केअर बाय बाय कमेंट करून सांगा म्हाका कशें दिसतालें तें कपडो आनी हें मागीर सांगोडलां हें करतना वायना काडटना कित्याक थंय हांगासरली सांगोडलाची थंय कोण येवंक नासली हळडी कुंकमाक हांगा कोणाच कोणाचो आसलो हळडी कुंकूम त्याच दिसा ताका लागून हांगासरली कोण पावना म्हणून सो हांवें हांगासरूय मागीर हळडी कुंकूम केल्लो तोवूय क्लीप एड केला हांवें ताकाच केस उलयता मागीर सांजचे केस उलोवपाक लायिल्ले कोणाक म्हज्या कडेन ते सारके जायना सगळे सुट्टा म्हणून मेकअप लायला मागीर सांजचे वायना दीत ना हांगा साडीत न्हेसोन दितात थंय आमच्या थंय कापड न्हेसचे पडटा सगळीं म्हटल्या वर्सा कापडूच न्हेसता कोण तरी कॅमेराक तरी रे सांग किरे सांग मरे किरे तेंका 12 वरां केल्या गे ड्युटी मया मया जाली सगळीं जाणां येवन गेली आतां सुट्टा आतां पयता व्हिडियो अपलोड करूंक मेळटाले त्या दिसाचो हळडीक म्हाजो थंयचो आनी हांगासरलो एकूच करून घाल्ले व्हिडियो आनी तशें कांय शूट करपाक मेळूना कित्याक गर्दी जाताली लोक येतालो कोण थोडीं जाणां अनकम्फर्टेबल आसली कॅमेराक लागून व्हिडियो घालतले म्हणून सो हांवें कोणाचो करूंक ना आनीक चला जर व्हिडियो लायक जालो लायक कमेंट शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा म्हज्या चॅनलाक थँक्यू